काणकोणांत पारंपारीक पद्दतीन शिगमो जाता. काणकोणांतय कला आसा, तांकांय माची मेळपाक जाय. सरकारान ह्या वर्सा काणकोणांत शिगमो वगळयला हें योग्य न्हय. काणकोणांतय शिगमो जावपाक जाय म्हण जनार्दन भंडारी उलयला. आख्या गोंयांत शिगमोत्सव म्हणजे बरो फेमस आसता आमगेलो, आनी ताजे म्हणजे काणकोणांत चड फेमस शिगमोत्सव. आज प्रत्येक प्रायम सिटीन आमी शिगमोत्सव परेड केल्ली आसा, फक्त काणकोणा भायर दवरला. कित्याक काय म्हाका समजलां, आज काणकोणांत आमच्या गांवकारी वाठारांत प्रत्येक गांवांत शिगमो जाता. प्रत्येक गांवांतली कला वेगळी तरेचे आसा. आज आमगे शिगम्याक गोफ म्हणटात, मेळ तोणया मेळ म्हणटात, तालगडी म्हणटात, घोड्या म्हणटा आमगे करतात. ह्या लोकांक आपली कला दाखयदार करपाक जागो प्लॅटफॉर्म मेळनासलो, तो काणकोणांत फाटल्या आमदारांनी तयार करून दिल्लो, बाब संजय बांदेकरान आनीक बाब बिजोरान करून दिलो. तो आतां कंटिन्यू चालू उरपाचो आसलो, बट आतां ह्या पावटी जालना. तेन्ना आमी आज सगळ्या खात्यांक जे हे आसात, संबंदीत खातें आसात, चीफ सेक्रेटरी जावं, ट्युरिजमाची जावं, आर्ट एंड कल्चर जावन आमदार आमी दिल्ले आसात. आमकां दिसता ह्या पावटी जमीन पळय ड्रॉप केलो थंय परत आमी कन्सिडर कर काणकोणा हो शिगमो जावचो, आनी ताका लागून आमी फॉलोअप केल्लो आसा. आनी आमदारान बी काल आर्ट एंड कल्चर आनी डी टी डी सी डायरेक्टर बी उलयल्ले आसा. ताका लागून म्हाका तो बी ह्या काणकोणच्या लोकां खातीर काणकोणची कला ह्या सगळें सादर करपाक मेळपा खातीर, तांकां चान्स मेळपा खातीर खंयच्या परिस्थितीन काणकोणा शिगमोत्सव जावचो अशी म्हाजी मागणी आसा.